सर्वेस्वरा सासणेचे देवा सगळो संसार उचाबूळ जाला हे संवसाराक खंय वचूं कोणाक उलो मारूं सगळ्या वाटांनी भिरांत आनी कापेरो दर दिसा घडटात त्यो वस्तू दर दिसा घडटात त्यो घडण्यो हे मनान हाटापूंक जायना हे काळजान सावरना दोतोर नर्सी एक एक कुटुंब एक एक भाव आनी भयणी सगळीं साणल्या तुझे सीस अशे साणले जायत्यो वस्तू सिसांक सजमल्यो ना सजमना सावन ते हांगा थंय झळी मोडी तुका सोडूंक गेले आनी तेन्ना तुवें तुज्या सिसांक म्हळें तुमी वचूंक सोदता तुमी वचूंक सोदता आनी तेन्ना सगळ्याच्या नांवान पेद्रू उबो रावलो आनी पेद्रू म्हळें सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव तूं जिव्या देवाचो पूत तुजे सगळे उतरां आसात ती सासणेच्या जिविताची लॉर्ड whom shall we go? The words of eternal life. John chapter 6 verse 67 and 68. सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव तुजी उतरां सासणेच्या जिविताची तूंच तो जिव्या देवाचो पूत यू आर द सन ऑफ लिव्हिंग गॉड हो सगळो भार ही सगळी चित्रां ही सगळी राष्ट्रां आनी मनशां तुजेशी येता हांव आनी दुनिया म्हणटा हांव तूंच म्हाका जाय तूंच म्हजो राय तूंच म्हजो देव तूं म्हजी गिरेस्तकाय Mozora Jesu Usmakaza Hallelujah Jesu Tus Mozora Jesu Usmakaza Tuka Stuti Tuka Arga Tuka Stuti Tuka Jesus या आधुनिक संवसारान आमी जियेता कितली तत्व विज्ञान वाडल्या कितल्या मनशान ह्या संवसाराची उदरगत केल्या कितले वयसांनी मनशा सगळी बरेपणां हाडल्या पूण इतले आमचे वयस आयज ताणल्या कितले नर्सी आनी दोतोर सगळे घुसपाक गोंदळाक सांपडल्या दुनिया कितलीच भाव भयणां दुखांक घडयतात आखांत आयला भिरांत आयल्या कापेरो सुटला हे संवसाराक तूंच तो उसवाड तूंच तो बरवस्तो हे सगळ्या भावां आनी भयणी तूं वयजाचो वय बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 38 देवा फाटल्यान वयज पूण देव घाय बांदता जाल्यार हे घाय पिकोवपी मनाचे कुडीचे आत्मेचे घाय तूंच तो पिकयता तूंच तो म्हजो वयस हे वेळार हे सगळ्या वयसाक
आनी सगळ्या पिडेवंतांक तुका समर्पिता. जेसू तूच म्हजो जेसू तूच म्हजी दाय. हालेलुया जेसू तूच म्हजो जेसू तूच म्हजी दाय. तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका. देवा तू तो दी. आम्ही तुझी रोसना तुझ्याशी दावे दावे येता विश्वास करून येता. जी कोण व्हड ओजेच्या भारा खाला आसा ती म्हजीशी याद. हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. म्हजी झू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. दुनियाच्या दुनिया आयज देखून हो स्वास हे मनान काळजान तुजो मोग आनी तुजी काकलूत व्हांवलोले खातीर सगळ्या देवदूतां भक्तां संगती तुजी स्तुती करता. तुजी महिमा गायता. तुझे नाव वाखणटा. हालेलुया Hallelujah, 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 Hallelujah. Matthew chapter 4, verse 1 to 11. हे वेळार देवचार आमची भोंवतणी आसा. देवचार नाका चली चिंतना आमच्या मनान घालता. देवचार आपणा बुजूंक आमकां आपयता. देवाच्या उतराच्या आदारान देवा सोरी आमी आसतना देवचाराक संवसाराक पिडीक कसलो सुधिकार ना. देवचारान चिजूक म्हळें म्हाका नमस्कार कर, म्हाका नमस्कार कर आनी हांव सगळें तुका दितलो. इफ यू वर्शीप मी आय वील गिव एवरीथिंग. दिस बिगस्ट लाय is going on and on and on. So many people are worshipping their wickedness, their sinfulness, their disease, their fear, their loneliness, their stress and distress, pain and shame. कितलीच भाव आणि भयणी हे वेळार आपल्या न्हयखारी आपल्या अस्कोतायेक देवचारच्या संस्थेच्या बुलोवण्याक नमस्कार करता. कित्याक देवचार आमकां सगळें दितलो म्हूण सांगता. भावन भयणो, देवचारा लागीं कांयच ना, सगळें देवा लागीं आसा. आनी चिजून म्हणलें कोडसोर सोयताना
पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा एकट्याच देवाक पुजतलोय आनी ताची सेवा भक्ती करतलोय आनी हे वेळार सैतान कोडसुल्लो आनी आज बडवे येवन जेजूची सेवा करूंक लागले हो वेळ पवित्र वेळ हो वेळ तूं देवाक भेटयता त्या वेळार सैतानाक देवसराक पिडेक कसलोच तुजे भोंवतणी तुज्या मनान तुज्या काळजान तुज्या जिवितान येवंक अधिकार ना सैतानाक देवचाची ताळणी ना म्हूण आनी देवाक पळय म्हूण आनी आसा ते सुवातेर तुजें काळीजान मन उक्तें करून आनीक पावटी सगळ्या काळजांतान जेजू सांग जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जीसस यू आर माय सेवियर जीसस यू आर माय एवरीथिंग इफ लॉर्ड इज माय शेपर्ड देयर नथिंग shall I want and I will not fear any darkness I will not fear any disease I will not fear any darkest night in my life Jesus tuz म्हाका जाय Jesus tuz म्हाका जाय Jesus tuz म्हजो राय Hallelujah Jesus tuz म्हजो राय Jesus tuz म्हाका जाय आर्गात तुका स्तुती तुका आर्गात तुका स्तुती तुका दीस आनी रात तूं तुज्या दुखाक पळयताय हे वेळार ह्या उंड्याच्या रुपान असले देवाक पळय देवाक पळय लूक एट हिम बुक ऑफ Psalm 34 verse 5 look at him and your faces will be radiant ताची नदर मारात आनी तुमची मुखामळां आनंदान संतोषान शांतीन बोगसण्यान उजवाडान पोजळटली हो तो उजवाड हो तो देव हो तो धोनी आमकां जाय ताका महिमा आर्गां स्तुती सासणेच्या सासना हे वेळार ह्या आर्गान वाखाणणी द प्रेज एंड वर्शीप द प्रेझन्स ऑफ गॉड द पावर ऑफ गॉड द प्रेशियस गिफ्ट टू ह्युमॅनिटी हो जेजू तुका महिमा आर्गां वाखाणी दिनभर सासणेच्या सासना हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 पावनान वेळो थोडो वेळ देवाक आमी सांगता वेळ आमी सांगतल्या देवाक आमी सांगतल्या देवा तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव If you heal me, then I will be. If you cleanse me, then I will be pure, like white as snow. सगळ्यांचेर भिरांत आसा कोणाक विचार सगळेच भिरांत आनी दोन दिसांक भिरांत पडटा
जायते दिसांनी पवित्र पुस्तक उगडयता. पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणटा? जॉन चॅप्टर 14 वर्स 5. जेव्हा शिष्यकांमान 14वा एपिसोड होळी देव एक आसूं आनी कितें आसून तें कितें भासावले तें आमकां कितें सुबीत उरता. फियर नॉट. तुम्ही उत्साबळ जावं नाकात. तुम्ही उत्साबळ जावं नाकात. म्हशीर बाबाची विश्वास करताले म्हशीर विश्वास देव आमकां पण सगळ्या वाट्यांनी काळोख दिसत, सगळ्या वाट्यांनी दूर पिळा मरणा दुखाचे कोपरा असत, देवान आमकां केन्नाच सांगलें ना. बुक ऑफ Psalm 24 verse 11, God is near to the broken heart. देव साफसल्या काळजासले उदीक लागीं आसा. स्त्रोत 30 आनी 4 वडी ओडटा. मनीस आमकां ताळवायचो जाय. आमचो भार पळोवन, आमचे दूख पळोवन, आमची पिडा पळोवन जायत्यांनी दारां पावल्या. जायत्यांनी भिरांतीन आमकां पयस सोडल्या आनी एक सुरपणान आमकां दवरल्या. देवाचो तोर आमकां सांगता, देव आमकां एक सुरी दवरल्या. 1 Peter chapter 5 verse 7. तुझ्या बायबल आसल्यार उक्तेकोर आनी वाचते भगत पितृची पयलीची 5वा एपिसोड 7. Cast your anxiety on him. सगळं तुमचं भार, सगळं तुमचे टेन्शन, सगळं तुमची पिडा ताचेर घाला. कित्याक ताका तुमची व्हडलें आसता. सगळें दिसाळें जाल्यार देव कसलीच पिडी तूं सांगलो, कसले प्रश्न तूं सांगलो, केन्नाच सोडचो ना म्हणून बूक ऑफ आयसाया इसायास प्रकाराची पुस्तक 43 एपिसोड 5. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 43 verse 5. Fear not, I am with you. Fear not, I am with you. देवान हांव तुमच्या संगत आसा. देवान हांव तुमच्या संगत आसा. देवान आमच्या संगत दवरया. आनी देवाची काकूट, हे काकुटीन आमचे कांय पिकून आमी ह्या देव काकुटीच्या वेळार दवरले दिसता. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्यापासून जिविताची सोड फुगली आनी आख्या संवसारा खातीर काकुतीचो सोदीर उक्तो जालो. जिविताची सोडी उगडली देवी काकुती आख्या संवसाराचेर धांवता आनी तुकाच आमचे जोड रितो. काकुतीची जोड जावन जेजूच्या काळजांतल्यान बावलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजे पवित्र निवाडा आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतल्यान बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो सांगता दी आनी आमी आमची बऱ्या शिका तशी आमची प्रार्थना करूस आनी आमकां नायणी मदती नाका पूण वायटांतली आमकां वाड. नमान मारी कृपेन भरलेली सुरवेसपूर तुजी माय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगीत बरी देवाची बाई आम्हा पवित्री विनंती करून आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोत मानता देवा, सोडून विरार बाबा, स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता
आमच्या निर्णयाची स्तुती करून घेतो स्वात्मता भोगी प्रार्थना कातरिक पवित्र सभेत भोवताचे ऐकणार पातकाची ओसणी कुडीची जवाब सासनाची शिवी आमेन सासनाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या हृदयाची जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि निरोप अथवा आणि देवपण आमच्या आणि आमच्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणाखातीर हांव तुका भेटलो मिस्टर देवाशी करुणा उन्नीस सगळ्या संसाराची आणि अवतार साहित्यकाला निभला कितले जाणांचे दुनिया मनाची कुडीची आत्म्याची पिढी पुस्तक भुरग्यांक तरणाट्यांक जाणट्यांक वेंटिलेटर आसत करता तुज्या कुडीन प्रवतान शिकाकरी नितळ करून जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संस्थांची कबूल करूं सासनाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या तोंडियाची जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रोगोत अथवा आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणाखातीर हांव तुका भेटलो जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर जेजूच्या पोर्तुगेज गोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची राखण कर सासनाच्या बाबा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या तोंडियाची जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रोगोत अथवा आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणाखातीर हांव तुका भेटलो भाव भयणो एक आवय बापूय आपले भुरगीं कुसच्यान आसा कितें ताची सोय करता भुरगीं आनी आवय बाबा भुरगीं जिवंक शकता एक कुसच्या बाबा भुरगीं वाडोवंक शकता पवित्र पुस्तकांत जायते फावटी देवा हे आपल्या आवय बापायक सोय करता Psalm 27 verse 10 Even if your father and mother may forget you, I will never forget you. Book of Isaiah chapter 49 verse 15 says प्रभूचे पुस्तक 59 होई वंदना आवय आपल्या भुरग्यांक विसरलो पण हांव तुका केलीच विसरचो तुजे गोश्ट पिडा सगळें हांव जाता बरोबर भुरगीं आवय बापायक विसरतात Father, mother, mommy, papa, my भाई, ही भुरगीं म्हाका शिकयता ताणें म्हाका मारलें ताणें म्हाका चिट्टो काडलो आपल्या आवय बापायक सांगता अशें भाव एक एक धार एक एक दूर आमी देवाक सांगता देवाक म्हणटा देवाक कितें जाय
पातल्या वस्तू कशा कडल्यान देवाक कितें जाय देवा आमी कुशाल जियेले जाय आमी कुशाल जियेले जाय पाता वेळेक दुखा वेळेक आमी कुशाल जियेले जाय पूण सैतानाक कितें जाय सैतानाक आमी घुसडुल्ले आनी सारिल्ले जाय John chapter 10 verse 10 they've come to steal to kill and to destroy but I have come to give you life in abundance हवायला तुमकां सुख Father जेन्ना आमचे काळाचे मनाचे दार देवाक मोकळे करता तेन्ना देव सगळें दवरता सगळें करूंक शकता ते देवाक आमचें सगळें समर्पण करुया let us surrender our everything and mighty गीत आमी गायतल्या सगळें जेजूक सोड Matthew chapter 6 verse 33 देवाचे दास ताची खुशी सूर मागीर सगळें तुका मेळटलें देवा तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावं तुजी खुशी म्हज्या वावरांत जावं तुजी खुशी म्हज्या वस्कोतायेंत जावं देवाची खुशी जावं
सगळे तुका मेळटले. भगत पाऊल फिलिपां बरयल्ले चिठीन 4 विसरान मुळी 13 Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things in Christ who strengthens me. Jesus म्हणे सगळें करूंक शकता, सगळें करूंक शकतलो, सगळें म्हजें न्हय करतले, कित्याक जेदाको हांव न्हय क्रिस्त म्हजेच न्हय जेता. Galatians chapter 2 verse 20. जेदाको हांव न्हय क्रिस्त म्हजेच न्हय जेता. दर एका आमच्या कुटुंबांनी, दर एका आमच्या वाड्यान, आमच्या सुमनेन, आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत, भारतांत आनी दर एका देशाच्या फुडाऱ्यांनी करून ही कृपा कापलून आमकां फोव करून सगळ्या दोतोरां खातीर, नर्सी खातीर, सरकारी फुडाऱ्यां खातीर, भारत देशा खातीर आमी कृपा विशीं मागया. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना, शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शिवच्या पोर्तुगीज पुस्तकांतील आमची आणि सगळ्या संसाराची कामना करू. शासनाच्या बाबा, तुझ्या मोगाच्या पुत्रा, आमच्या दुनिया येशू ख्रिस्ताची गोड आणि लोक, आत्मो आणि देवपूर, आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणाखातीर हांव तुका भेटयता. देव आमची साधना सगळ्या बसीच ध्यान. Book of Isaiah chapter 54 verse 17. इसायास प्रवादीचे पुस्तक 54 वळी सुद्धा. कोण आमचा आधार असू शकतो, कोण आमकां दुखां घालूंक शकतो, कोण आमची सोय करूंक शकतो. कोणाकूच सुटना पवित्र बाब शिकयता. Catechism of Catholic Church 317. God is a perfect Father and perfect Mother who loves me. देव म्हजो बाप, देव म्हजी आवय, देव म्हजो मोग करता. वा पयलो देव म्हजो मोग करता आनी देव आमची सगळीं पातकां मोक्षिता, सगळीं पातकां मोक्षिता आनी आमकां नवी गोश्टी करता. Book of Isaiah chapter 43 verse 18. I will never remember the sin anymore. एक कुटुंबाची, एक प्रकाराची, घरकान्याची, तरणाट्याची, भुरग्यांची, शेपायची, शेमायची, सासूमायची, सासूबायची, जावयाची, एक त्याची तांचे कुटुंब या देशाच्या दिसांनी ही आमचे बाप मनाची, काळजाची, आत्म्याची आमी दुर्गा मारल्या ती बरोबर एकामेकाक धुयता, एकामेकाची घाय घालता, ते घाय पिकून कुटुंबा खातीर जेजूच्या पोर्तुगीज गोश्टां खातीर, तुमच्या सगळ्या संसाराची करूण जेजूच्या पोर्तुगीज गोश्टां खातीर, आमच्या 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 सगळ्या संसाराची करूण
आमच्या सगळ्या संसाराची काळजी कर. सस्ताच्या बाबा तुझ्या मुलाच्या पुत्रा आमच्या प्रिया जेजू ख्रिस्ताची गुण आणि लोक अथवा आणि नेमून आमच्या यात्या संसाराच्या पथकाच्या वाईटपणामध्ये हांव तुका आठवतो. भावना बळीनो देवाचं मौत कर. देवाची हाजीर कर. देवाचं मौत केल्यान देवा स्तुतल्या खातीर देव पावला. हे मागून हांव लोकांना भुलेची रोमनचे 1:20 ते म्हणटा all things will be done for your good if you love God. सगळे तुमचे बरोबर असतले पण कोणाकूच तुमचे हात दिसपाक पडले आसता. कित्याक देवाचो मोग तुमी करता आनी देव तुमचे बरोबर आसा आसो सदांच आसतलो. Come closer to God. God will come closer to you. Obey. संसार काबार करपाचो वेळ न्ही. संसार करून देवाची उदक वेळ. जायते जाणांनी देवाक सोडला आनी आपल्या दर्शनाक सोडपाचो वेळ. If you love God, God definitely see you. देव संसार सांभाळटलो. देव दोनी संसाराचो. बाबा आनी भयणो बरा सगळ्या शब्दांत घेतले आनी काल सांगला धर्म केल्या झाडे सेवा असले या सेवा वार असले झोप असले झाड असले उदक असले दारू करून मनीस देव कसो जीव सोदता. मनीस देव सोदता अशें मनान अशें काळजांनी देवाचो आत्मो दाखोवन वतयता. सगळो पाती असो मनुश्य करता. जेजूच्या मोठे सुशांती सगळ्या संसाराची काळजी कर. जेजूच्या मोठे सुशांती आमच्या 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 सगळ्या संसाराची जेजूच्या मोठे सुशांती आमच्या सगळ्या संसाराची काळजी कर. जेजूच्या मोठे सुशांती आमच्या सगळ्या संसाराची काळजी कर. सासऱ्याच्या बाबा तुझ्या मुलाच्या पुत्रा आमच्या दुनिया जेजू ख्रिस्ताची गुण आणि लोक आत्मा आणि देवपण आमच्या या संसाराच्या पातकाच्या वाईटपणाखातीर हांव तुका आठवतो. देवाची उदाहरण म्हणटा Book of Jeremiah chapter 17 verse 14. He gives me, He saves me, also do not love, also do not Berarti hari semua tempo hari ini berarti desa sana posisi kita bisa berapa kursus egoisnya di bawah
देव देव आमकां लागीं आसा. तुज्या घरांत कितें आसा तें तुज्या घरांत कसलें दूख आसा कसली परिस्थिती आसा ती तूं जाण. देव देव तुजो देव जाण. माधवाची स्वर्ग 7वा एपिसोड 7वी वर्षी मागा तुम्ही घेतले सुद्धा तुका मेळटले दारा मारा दान करतले. हे वेळार तुजे कुटुंब बरोबर तुज्या कुटुंबा बरोबर तुजी काळीज मन फुडें तुजे घरांत पयशांची जावं जेवणा खाणाची बरी भलायकेची गरज आसा. तुझी खातीर ह्या एडोरेशनाक मार्ग घेतले खातीर आमी मेळिका तेरेकशी स्वीकाराच्या देवसाची भूमी वेळार भूमी वासंती स्वातीर जेजूच्या नांवान भूमी आसा. जेजूच्या नांवान काळपाची गरज करूं. जेजून आमकां भूमी दिली. जेजून आमकां आसूंक दिली. जेजू तुज्या नांवान म्हज्या जिवितांत आसली काळो निराशको हांव आसा. देवसाची स्वीकारची नव्या आत्म्याची बुद्धी तुज्या मुखाशी मारून जेजू तुज्या नांवान तुज्या रगतान आमकां सगळे दुयेंसांतली सुटका दिली. हालेलुया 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 हालेलुया. जे मागता ते जेजूच्या नांवान ते तुजे भावनांतल्यान उलोवंक जाय. हे गीतांतल्यान आमी जेजू आराधना जेजूच्या रोगतान भुंय आमकां चोयत मेळटा. हालेलुया जेजूच्या त्या रोगतान देवचार पडून वेता. राजाच रोगतान उबी रावल्या कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या भुंयेंत रोगतान भुंय आमकां चोयत मेळटा. ही बायल 12 वर्सां रोगपाटान नासली. 12 वर्सां कितलें दूख तिणें सोंसलें. आपल्या लागीं आसली सगळी दान दौलत गिरेस्तकाय तिणें वगडायली. पूण ती बरी जाली ना. ती बरी जाली ना देखून ती बाबातान म्हणटाली ताच्या आंगोस्ताची देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. आनी तिणें हात लायलो आनी ती बरी जाली. हे वेळार जेजूचें रगत आनी ताच्या हड्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें पवित्र नितळ उदक तुजेर आनी म्हजेर पडूं. आनी ही किरीत भाशेन कोविड-19 ही पिडा कोरोना वो वायरस
जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या घायनी, जेजूच्या उतरान आमकां सुटका मेळूं जेजूच्या रक्तान वय आमकां जुयत मेळटा. जेजूच्या त्या रक्तान वय आमकां जुयत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या रक्तान पिडा पयस येता. जेजूच्या त्या पवित्र रक्तान वय आमकां जुयत मेळटा. वय आमकां जुयत मेळटा. वय आमकां जुयत मेळटा. हालेलुया हालेलुया. हाले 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 हाले. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हाले हाले. Hallelujah. Jesus, Son of David, have mercy on us. Jesus, सगळ्या संसाराची काकलूत कर. सगळ्या घाय पिकूय दुनिया, सगळं तुझी रोशनी पिकूय दुनिया. तूच देव, तुझे बाहेर आणि देव ना दुनिया. हाले हाले हाले. Hallelujah, hallelujah, halle, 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 halle. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. सगळ्या भावा भयणीची तुझी उमली रगत वतोय दुनिया, तुझी काकूत वतोय दुनिया, बेकोय आमकां दुनिया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दुनिया सगळी पिडा तुझ्याशी दवरता दुनिया. आनी सगळे पिडेक तूच पेकयता म्हूण स्वत मानता दुनिया. सगळे पिडेक सगळ्या मनशांक तुझ्याशी वखद आसा दुनिया. जी मना खाड सगळी काळुकान आसा ती उजवाडान भर. सगळी भिरांतीन आसा तांकां शांती समाधान कर. हे वेळार कोरोना पिडेन जावं हार्ट अटॅक, डायबिटीज जावं तरेकवार पिडा घेवन ही भाव भयणां तुजे नदर मारूंक सोदतात. ती काळजां मना तूं संतोषान भर. हे दुखां घडयता ती दुखां दुनिया तुझे पांयशी दवरता. दुनिया तूच देव. हे म्हजे पोरचेक सुटका दी म्हूण मागता. हे सगळे तुझे पोरचेक सुटका दी म्हूण मागता. जशें मोजेसान ह्या उदकान हो लाकडाचो कुडको उडयलो आनी सगळें उदक तें बदललें. काना गांवान ही दोणां उदकान भरलोली ती बरें अशा ग्रेप ज्यूस हो वायनान तुवें बदलली. दुनिया तूंच ती काळजां मना बदलपी. I will turn your sorrows into joy. I will turn your darkness into light. I will heal you. I am the God who healeth thee. हांवूच तो देव तुमकां पिकयता. हांवूच तो देव हे वेळार जाय जाणांक पिकयता, जाय जाणांक हात लायता, काळजां मना बदलता. हांवूच तो देव. तुझे भायर आमकां आनीक देव ना. I will heal your wounds. हांव तो देव तुमचे घाय पिकयता. हांवूच तो देव तुमकां पिकयता. कट्टे जाल्यार दोनी हात तुज्या हड्ड्यार दवर आनी दोळे बंद करून किरीत बशीन देवाचो ताळो आयकून घे. हो देवाचो ताळो आयकून घे. Udor dadu, how beda.
सांग, देवाक सांग, देवा तुझी भायर आनी म्हाका कोण आसा. तूच म्हजो धीर, आदार आनी भरोसो. तूच म्हजो पिकविणार, तूच म्हजो देव. I see your tears from your heart, your mind and your soul. तुमचे दोळे, तुमची मन सगळेंच दुखांनी भरलेलें हांव पळयतां. आनी हांवूच तो देव तुमची दुखां पुसता. हांवूच तो देव तुमची दुखां पुसता आनी फाफसुलीं काळजां पिकयता. दोनूय तुजे हात उक्ते दवर, तुजे उक्ते दवर आनी देवाची पिकोवणी घे. हे वेळार देवाची कृपा ओटपोट तुजेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या वस्कोतायेचेर ओपोट भावता. रिसीव इट and proclaim it and claim it. It is from me. Yes, you are my God, you are my healer, you are my redeemer, you are my hope, you are my refuge. I believe in you, O God. You are mine. बाबार्थान स्वत म्हणून घे. ते बायलें स्वत म्हणून घेतलें. ताच्या आंगोस्ताची देगेकूच हात लायन जाल्यार आंग बरी जातली. ही देवाची कृपा, ही देवाची कृपा भावार्थान शेवतल्यांक मेळटा, भावार्थ दोतल्यांक मेळटा. आनी बाबार्थान म्हूण तूं म्हजो देव म्हाका पेकयता. म्हजो देव म्हाका पेकयता, म्हाका पेकयता. तूंच तो देव, तूंच तो देव म्हजो पेकयणार, म्हजो पेकयणार. उतर धाडून म्हजी पिडा काडली, म्हजी पिडा काडली. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव, म्हजो सर्वंडार, म्हजो सर्वंडार. हे वेळार दोनी हात तुज्या पड्ड्याचेर दवर. हे काळजां सांग भियेनाका, तुजो देव तुका पेकयता. खंयचोय कुडीचो भाग हे वेळार तुका दिसता जाल्यार तुजी तकली, तुजे पांय, तुजी धोंपरां, तुजी भुजां, तुजे दोळे, तुजे नाक तुका तूं सोंतयता जाल्यार, भिरांत आसा जाल्यार तुज्या काळजाचेर हात दवर आनी सांग, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव म्हाका पेकयता आनी म्हाका पेकयला. तूं म्हजो देव म्हाका पेकयता. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव म्हजो पेकयणार, म्हजो पेकयणार. उदोर धाडून म्हजी पिडा काडली, म्हजी पिडा काडली. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव, म्हजो सर्वंडार, म्हजो सर्वंडार. हे देवाची उदक स्वत मानून घे. बिलीव God is healing you right now. All the darkness is going away from you. Believe. Matthew chapter 8 verse 8.
Lord, I am not worthy. You should enter under my roof. But just say the word, and my soul shall be healed. साहेबा, तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना. हे कुतोर मात उलोय, ही पिडा पयस वेता. हे कुतोर मात उलोय, हे मनाक शांती मेळटा. हे कुतोर मात उलोय, हे काडीस आनी मन सगळें समाधान जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ही ती देवाची शिडी. This is the Lamb who take away the sins of the world. ही ती देवाची शिडी संसाराची पातकां काडटली. हो तो मेंढरो संसाराच्या थारोवणा खातीर आपणाचेच बलिदान केल्लो. हो तो जीवदेव. He is my God. He is my fortress. He is my salvation. I believe in you. I believe in you and I surrender. I surrender everything to you, God. I surrender everything to you, O God. सर्वस हांव तुका दिता. ही पिडा म्हाका जोड लागल्या. ही पिडा म्हाका सोदायता. ही भावना म्हाका सोदायतात. ती सर्वस हे सगळो संवसारांतली दास्ती उसके होती हांव तुका भेटयता. And I surrender. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Oh, काळो, हे पातक, ही पिडा म्हाका झळ लागल्या. ती दुनिया, हे प्रश्न म्हाका सजमनात. ते दुनिया हांव तुका समर्पिता. सर्वस हांव तुका समर्पिता. सर्वस हांव दिता. गावांत सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका. सगळोच म्हाका. सर्वोन्नारा हांव समर्पिता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका. सर्वोन्नारा हांव समर्पिता. आख्खो संवसार उसाबूळ जाल्लो संवसार. सगळे मनीसकूड पिकूय दुनिया सगळें तुज्या काळजा सवय तुका भेटयता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका. सर्वोन्नारा हांव समर्पिता. हो देव तुका आशिर्वाद दिता. देवाची आयिल्ल्या कोणाकूच ताणें रिकामे हातांनी पुरती धाडूंक ना. ताका पळोवंक सोदतल्या कोणाकूच तो लिपलो ना. हो देव तुका तुजे कुटुंबाक हे संवसाराक आशिर्वाद दिता. बाबांतान तो देवया. विस्वासान देवया. काळजा मनांतल्यान ताची पिकोवणी आमकां मेळ्ळ्या म्हूण सत मानून ताका दिनवास हारगा वाकाणी.